मेरे मन में बस जाओ, हर दिन हर क्षण याद से भरो मन, करूं मैं तुझे प्रणाम। पिता तुम बस जाओ मेरे मन में, बस जाओ हर दिन हर क्षण ध्यान से भरो मन, करो मैं तुझे प्रणाम। पिता तेरी स्तुति हो, यीशु तेरी जय हो, आत्मा तेरी कृपा हो, सदा तुम्हें महिमा हो। पिता तेरी स्तुति हो, यीशु तेरी जय हो, आत्मा तेरी कृपा हो, सदा तुम्हें महिमा हो। पिता तेरी स्तुति हो, यीशु तेरी जय हो, आत्मा तेरी कृपा हो, सदा तुम्हें महिमा हो। पिता तेरी स्तुति हो, यीशु तेरी जय हो, आत्मा तेरी कृपा हो, सदा तुम्हें महिमा हो। यीशु तुम बस जाओ मेरे दिल में, बस जाओ हर स्थल हर पल प्यार से भरो दिल, करूं मैं तुझे सलाम। यीशु तुम बस जाओ मेरे दिल में, बस जाओ हर स्थल हर पल प्यार से भरो दिल, करो मैं तुझे सलाम। पिता तेरी स्तुति हो, यीशु तेरी जय हो, आत्मा तेरी कृपा हो, सदा तुम्हें महिमा हो। पिता तेरी स्तुति हो, यीशु तेरी जय हो, आत्मा तेरी कृपा हो, सदा तुम्हें महिमा हो। पिता तेरी स्तुति हो, यीशु तेरी जय हो, आत्मा तेरी कृपा हो, सदा तुम्हें महिमा हो। पिता तेरी स्तुति हो, यीशु तेरी जय हो, आत्मा तेरी कृपा हो, सदा तुम्हें महिमा हो। आत्मा तुम बस जाओ मेरी काया में, बस जाओ फल दे दो जीवन में कृपा दे दो, प्रभु तुम सदा मेरे संग। आत्मा तुम बस जाओ मेरी काया में, बस जाओ फल दे दो जीवन में कृपा दे दो, प्रभु तुम सदा मेरे संग। पिता तेरी स्तुति हो, यीशु तेरी जय हो, आत्मा तेरी कृपा हो, सदा तुम्हें महिमा हो। पिता तेरी स्तुति हो, यीशु तेरी जय हो, आत्मा तेरी कृपा हो, सदा तुम्हें महिमा हो। पिता तेरी स्तुति हो, यीशु तेरी जय हो, आत्मा तेरी कृपा हो, सदा तुम्हें महिमा हो। पिता तेरी स्तुति हो, यीशु तेरी जय हो, आत्मा तेरी कृपा हो, सदा तुम्हें महिमा हो। पिता तेरी स्तुति हो, यीशु तेरी जय हो, आत्मा तेरी कृपा हो, सदा तुम्हें महिमा हो।
आज आमी आमचें जिवीत देवा मुखार हाडया. आमी हर एकली बदी प्रकाशाक आयिल्ल्या घडये तावन ही घडी पर्यंत ह्या संवसारांत जिवन आसतना कशें जियेल्या म्हणलें एक घडी तुमच्या मतींत उगडासाक हाडा. कित्याक देवाचें उतर सांगता तुजें म्हजें आमचें हर एकल्याचें जिवीत ताज्या दोळ्या मुखार सोडून दवरलेलें बरें आसा म्हणून. जायते फावटी देवाचें उतर आमकां प्राप्त जालां. आमचें तें असलें सर खोटेपण अशुद्धपण वायट मेळ्ळें कितें आमकां पातकाक व्हरता तें सांडूंक आमची जिणी सरकी करून घेवंक आमची कर्तवां सरकी करून घेवंक जायते अवकाश ताणें आमकां दिल्यात. जाल्यार जायते फावटी जावं पर आमी आमची खुशी केल्या. आमच्या इच्छे प्रकार आमी जियेल्या. हेरां मुखार जावं पर आमी उजवाडांत आसलेल्या बरी जियेवन आसा. पूण आमचे भितर आसलो खाळो कितें म्हणल्यार आमकां जायत्यांक कळीत आसा. थंयच देवाचें उतार तुका म्हाका आमकां जायते फावटी उलो दिवन आसा. काळोखाच्या कामाक पाट करा, उजवाडाची झुजांक वाच्यान आसा म्हणून. आनी की आमी ती उजवाडाची झुजांक वाच्यान आसूंक चुकल्या तर आज आमची असली येता. आमी कोण कितें म्हणलें परत देवा मुखार आमी मौनपणी वळखून घेवया. कित्याक जेन्ना आदावन आनी इवेन पाताक केलें ती लिपली. कित्याक लिपली म्हणून विचारतना तांणी कितें म्हळें? आमी विणगी आसल्या म्हणून. आज तुजें आनी म्हजें आमचें विणगेपण कितें म्हणलें देवाक कळीत आसा आनी आमकांय कळीत आसा. न्ही कुडीचें विणगेपण आत्म्याचें विणगेपण. चिंतनांनी शब्दांनी बोगनांनी करण्यांनी देवा विरोध पेल्या विरोध आमच्याच कुडी विरोध आमच्याच योजना प्रकार खुशे प्रकार आमी आदारलेलें सक्कड आज आमच्या दोळ्या मुखार आसा. आनी देवाचें उतार सांगता न्ही हर एकाचे आमी लेख दिवंक आसा म्हणून. जावं पुरो संवसारांत जिवन आसतना आमी उक्तीं गुप्तीं आनी लिपतीं कितें जालां तें सक्कड लिपयता मात्र न्ही तें हेरांक कळीत जावंक नजो म्हणून हेरां मुखार आमी जावं पुरो उजवाडाच्या आंजा बरी वेस घालता. सैतान उजवाडाच्या आंजाचो वेस घालता म्हणून देवाचें उतार सांगता न्ही. देखून येदोळ पर्यंत आमी देवाक फटयलां तर आमकांच आमी फटयलां तर मात हेरांक आमी फटयलां तर चड काळी आमचे थंय उरचें ना रावचें ना. कित्याक देवाचें उतार परतन आमकां सांगता दांपून आसलें सक्कड उक्तें जातलें. गुपीत आसा तें सक्कड पाक्यार तावन गाजयतलें म्हणून. तें कालतेपणी मात्र न्ही आमकांच आमी देवा मुखार फातकी म्हणून वळखून कितें सक्कड तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जालां देवाक मानवानांतलें देवाच्या उतरां विरोध तें सक्कड ह्या घडी आमी आमच्या उगडासाक हाडया. हें गीत आतां आमी मौनपणी आयकत आसतना ಕತ್ತಲೆ ದಾರಿಯ ನಡೆದಿರುವೆ ಬೆತ್ತಲೆ ಜೀವನ ಮಾಡಿರುವೆ ಕತ್ತಲೆ ದಾರಿಯ ನಡೆದಿರುವೆ
ಬೆತ್ತಲೆ ಜೀವನ ಮಾಡಿರುವೆ. ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಾರೋ ನಾ ಕ್ರಿಸ್ತನೇ, ಬೆಳಕಾಗಿ ಬಾರೋ ನಾ ಕ್ರಿಸ್ತನೇ. ಕೊಳಕನು ತೆಗೆಯಲು ಬಾಬೇಗನೆ, ಕೊಳಕನು ತೆಗೆಯಲು ಬಾಬೇಗನೆ. ಬಾರೋ ಬಾರೋ ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ, ಕೊಳಕನು ತೆಗೆಯಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ. ಬಾರೋ ಬಾರೋ ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ, ಕೊಳಕನು ತೆಗೆಯಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ. ತಾರೋ ತಾರೋ ಬೇಗನೆ ತಾರೋ, ಬೆಳಕನು ಜಗತ್ತಿಗೆ ಬೇಗನೆ ತಾರೋ. ತಾರೋ ತಾರೋ ಬೇಗನೆ ತಾರೋ, ಬೆಳಕನು ಜಗತ್ತಿಗೆ ಬೇಗನೆ ತಾರೋ. ಬಾರೋ ಬಾರೋ ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ, ಕೊಳಕನು ತೆಗೆಯಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ. ಬಾರೋ ಬಾರೋ ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ, ಕೊಳಕನು ತೆಗೆಯಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ. ಪಾಪದ ಕೆಸರನು ತುಂಬಿರುವೆ, ಶಾಪದ ಹೊರೆಯನು ಹೊತ್ತಿರುವೆ. ಪಾಪದ ಕೆಸರನು ತುಂಬಿರುವೆ, ಶಾಪದ ಹೊರೆಯನು ಹೊತ್ತಿರುವೆ. ಕೃಪೆಯನ್ನು ತೋರಲು ಬಾ ಕ್ರಿಸ್ತನೇ, ಕೃಪೆಯನ್ನು ತೋರಲು ಬಾ ಕ್ರಿಸ್ತನೇ. ಕ್ಷಮೆಯನ್ನು ನೀಡಲು ಬಾ ಬೇಗನೆ, ಕ್ಷಮೆಯನ್ನು ನೀಡಲು ಬಾ ಬೇಗನೆ. ಬಾರೋ ಬಾರೋ ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ, ಕೊಳಕನು ತೆಗೆಯಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ. ಬಾರೋ ಬಾರೋ ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ, ಕೊಳಕನು ತೆಗೆಯಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ. ತಾರೋ ತಾರೋ ಬೇಗನೆ ತಾರೋ, ಬೆಳಕನು ಜಗತ್ತಿಗೆ ಬೇಗನೆ ತಾರೋ. ತಾರೋ ತಾರೋ ಬೇಗನೆ ತಾರೋ, ಬೆಳಕನು ಜಗತ್ತಿಗೆ ಬೇಗನೆ ತಾರೋ. ಬಾರೋ ಬಾರೋ ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ, ಕೊಳಕನು ತೆಗೆಯಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ. ಬಾರೋ ಬಾರೋ ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ, ಕೊಳಕನು ತೆಗೆಯಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ. ಮನಸ್ಸಿನ ಚಿಂತೆಯ ತಂದಿರುವೆ, ಹೃದಯದ ಭಾರವ ಹೊಂದಿರುವೆ. ಮನಸ್ಸಿನ ಚಿಂತೆಯ ತಂದಿರುವೆ, ಹೃದಯದ ಭಾರವ ಹೊಂದಿರುವೆ. ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ಪರಾಜನೆ, ಶಾಂತಿಯ ನೀಡಲು ಪರಾಜನೆ. ಪ್ರೀತಿಯ ತೋರಲು ಬಾ ಬೇಗನೆ, ಪ್ರೀತಿಯ ತೋರಲು ಬಾ ಬೇಗನೆ. ಬಾರೋ ಬಾರೋ ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ, ಕೊಳಕನು ತೆಗೆಯಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ. ಬಾರೋ ಬಾರೋ ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ, ಕೊಳಕನು ತೆಗೆಯಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ. ತಾರೋ ತಾರೋ ಬೇಗನೆ
ತಾರೋ ಬೆಳಕನ್ನು ಜಗತ್ತಿಗೆ ಬೇಗನೆ ತಾರೋ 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 ಬೇಗನೆ ತಾರೋ ಬೆಳಕನ್ನು ಜಗತ್ತಿಗೆ ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ ಬಾರೋ ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ ಕೊಳಕನು ತೆಗೆಯಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ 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 ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ ಕೊಳಕನು ತೆಗೆಯಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ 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 ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ ಕೊಳಕನು ತೆಗೆಯಲು ಬೇಗನೆ ಬಾರೋ. सभार पोटें देवाचे उतर आयकल्ल्या उपरांत ते खालतेपणे स्वीकार करच्या बदलाक आमी देवा विरोधी आनी ताच्या सेवका विरोधी गेल्लीं आसा. वय आमच्या बऱ्याक म्हणून देव उलयल्लो सेवका मुखांत. आमी आमचे खोटेपण सांडच्या खातीर आमचें तें आसलें उणेपण आमी संपूर्ण तरान तें सांडून देवा सशी येवचे खातीर ताणें आमकां वाट उक्ती करून ताजो आदार आशिल्लो कृपा जोडचे खातीर आमकां जायते अवकाश ताणें करून दिल्ले. जायते फावटी आमी उपराटल्या देवा विरोध तशेंच सेवकां विरोध. आमी चिंतलें सेवक आमचे दुस्मान म्हणून कित्याक आमची खुशी करूंक ते दिनात म्हणून. पूण उलयल्ले सेवक न्ही. आमची खुशी करतना देव उलयता. ताजी खुशी आमकां कळीत करूं ताचो वांटो आमकां कळीत करूं ताजी येवजन तुका आनी म्हाका आमकां भरती करूं. संवसारांत ती लोक तांची खुशी करूंक पळयता. देखून आज जायते कडेन आमी पळयता शांती ना समाधान ना मोग ना मैपास ना एकवट ना झगडें लढाई वाद विवाद मातणी राग हगे मोसो जिद्द पारीकपण कुसाडाय द्वेष हें सक्कट केदाळ येता आमी आमची खुशी केल्ल्या वेळार. देवा विरोध आमी गेल्ल्या वेळार देवाचेर आनी ताच्या सेवकाचेर आमी उपराटलेल्या वेळार आमचें तें कालतेपण नातलेल्या वेळार आमकां समे हेरां मुखार हांकारान तांचे वनी आमी उंच म्हणून लेखलेल्या वेळार आज तुका आनी म्हाका आमकां आनीक कालतें जावंक देवान वाट उक्ती केल्या. आमचें तें असलें सर उणेपण अस्कत काय कितें म्हणलें ताणें आमकां ताजें उतरां मुखार दाखोवन दिलां. नितीवन म्हणलोच ना एकलोय ना म्हणून ताणें आमकां रुजू केलां. देखून आज कितले आमी देवा मुखार आमकां समी कालतें करून आमी आदरलेलीं पातकां वळखून घेता. आमी केल्ले सुखी आमी देवा मुखार वळखून घेता. वय तितलो देव वय तुजी म्हजी आमची काकळूत करून विश्वासांनी नितीवन देव आमच्या पातकां बक्षिता म्हणटा देवाचे उतार. आज आमी आयकले आमी आमची जिणी बदलिली जाल्यार देव ताचें मौन बदलिता. कितें आमचेर वय विघ्न अनवार हाडूंक ताणें खुशी वेल्ली तो पाटींग काडटा. जर तर आमी वय ताका मानवाची जिणी जियेता तर ताजें उतार पाळटा तर आयकोंक जायतें आमी आयकलां पूण कितलें पाळलां म्हणल्यार आमकां सम विचारलें. देखून आसता कितें आमी पाळूंक ना तें पाताक म्हणल्यार वळखून घेवंक आमी खुशी वरया. चिंतनांनी शब्दांनी बोगनांनी करण्यांनी केल्लीं सर पातकां देवा विरोध पेल्या विरोध ताज्या कायद्या कानुना विरोध उपादेशा विरोध मात्र न्ही जेजून आमकां संवसारांत येवन सर तरेच्या मनशांनी केल्ल्या कायद्या तावन कानुना तावन ताणें आमकां मुक्त केलां. पूण ताजी वाट ताणें आमकां दाखयल्या. ती वाट चलोवंक आमी सुकल्या तर ताची जिणी आमी जियोंक सुकल्या तर ताजें मौन आमचें मौन करूंक आमी सुकल्या तर ताणें दिलें कसो उपादेश कसो हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा म्हणलें तें उतार आमी पाळूंक ना. मात्र न्ही हेरांक वय आमचो भाव भयण म्हणून लेखूंक ना. देवाची खुशी आमी करूंक ना. देखून जायतीं पातकां आमी आदारून
देवान आमकां कितें बसयलेलें तें आपणावंक जोडूंक आमचें कण घेवंक आमी सुकल्या देखून ह्या घडये काल तेंपणी आमचें सर पातकां देवा म्हाका वळखून घेवन त्या पातकांच्या बॉक्सान आमी जोडया हें गीत आयकून. पापी मैं हूँ आया तेरे द्वार, दया करो तुम सुन लो मेरी पुकार। पापी मैं हूँ आया तेरे द्वार, दया करो तुम सुन लो मेरी पुकार। क्षमा करो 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 क्षमा करो। दे दो मुझको प्यार प्रभु, दे दो मुझको प्यार, दे दो मुझको प्यार प्रभु, दे दो मुझको प्यार। नहीं सुना वचन को, नहीं किया प्रार्थना, नहीं सुना वचन को, नहीं किया प्रार्थना, नहीं दिया दान को, नहीं किया कामना, नहीं दिया दान को, नहीं किया कामना। पापी मैं हूँ आया तेरे द्वार, दया करो तुम सुन लो मेरी पुकार। पापी मैं हूँ आया तेरे द्वार, दया करो तुम सुन लो मेरी पुकार। क्षमा करो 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 क्षमा करो। दे दो मुझको प्यार प्रभु, दे दो मुझको प्यार, दे दो मुझको प्यार प्रभु, दे दो मुझको प्यार। किया नहीं अच्छा का, दिया नहीं सच्चा दाम, किया नहीं अच्छा का, दिया नहीं सच्चा दाम। सुना नहीं गरीबों को, माना नहीं गुनाहों को, सुना नहीं गरीबों को, माना नहीं गुनाहों को। पापी मैं हूँ आया तेरे द्वार, दया करो तुम सुन लो मेरी पुकार। पापी मैं हूँ आया तेरे द्वार, दया करो तुम सुन लो मेरी पुकार। क्षमा करो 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 क्षमा करो। दे दो मुझको प्यार प्रभु, दे दो मुझको प्यार, दे दो मुझको प्यार प्रभु, दे दो मुझको प्यार। गंदी सोच सोच लिया, बुरी चीज देख लिया,
गंदी सोच सोच लिया, बुरी चीज देख लिया, गंदी बात बोल दिया, बुरे चाल जी लिया, गंदी बात बोल दिया, बुरी चाल जी लिया, पापी मैं आया तेरे द्वार, दया करो तुम सुन लो मेरी पुकार, पापी मैं आया तेरे द्वार, दया करो तुम सुन लो मेरी पुकार, क्षमा करो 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 क्षमा करो, दे दो मुझको प्यार प्रभु, दे दो मुझको प्यार, दे दो मुझको प्यार प्रभु, दे दो मुझको प्यार। दे दिया गालियाँ, कर लिया बुराइयाँ, दे दिया गालियाँ, कर लिया बुराइयाँ, बन गया मैं पापी, छोड़ दिया प्रार्थना, बन गया मैं पापी, छोड़ दिया प्रार्थना, पापी मैं आया तेरे द्वार, दया करो तुम सुन लो मेरी पुकार, पापी मैं आया तेरे द्वार, दया करो तुम सुन लो मेरी पुकार, क्षमा करो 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 क्षमा करो, दे दो मुझको प्यार प्रभु, दे दो मुझको प्यार, दे दो मुझको प्यार प्रभु, दे दो मुझको प्यार, दे दो मुझको प्यार प्रभु, दे दो मुझको प्यार। सगळे आमी आमच्या जाग्यार बसचें आतां मागूंक वेता आमच्या एकल्याच्या गरजां खातीर, आमच्या आत्मीक बऱ्यापणा खातीर, तशेंच कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर, तशेंच आमच्या दैवी कुटुंबांत कोण आसात कश्टांत पिडेंत खंतींत बेजारायंत, ह्या कितें तांची गरजो घेवन विनवण्यो घेवन त्या सामान घेवन हांगासर आयल्यांत, सर्वांच्या सर गरजां खातीर आमी मागता आसतना पयलें वय देवाचें उतर आमकां सांगता न्ही की तुमकांच तुमी धुया नितळ जाया, तुमकांच तुमी पवित्र करा भाग्यवंत जाया, आनी पळया फाल्यांच्या दिसा देव कसलें आजापां करतलो म्हणून तुमीच पळयतल्यात म्हणटा। जोशुआ देखून आज आमची मनां नितळ जाल्यार, आमची काळजां पवित्र जाल्यार, आमचें सगळें जिवीत येत वय नवें जालें तर खंडीत जावन देवाचो आदार आशिल्लो कृपा आमकां तो दिवंक खुशी व्हरता। देखून कितेंय आमचें तें आसा ती कृपा जोडूंक अडकळ आसा, खंयच्याय रुपार, पातका रुपार, अस्कतकाय रुपार, खंयच्या उण्यापणा रुपार, तें सकट देवा म्हाका वळखून घेवंक कालतेपणी स्विकार करूंक आमी खुशी व्हरया, आनी खुशी व्हेल्या नंतर आमी गावया लोक वायट करूंक दिनाका, करूंक दिनाका, मुर्शेचे आयकूंक सोदनाका, मेळ्ळें उलोव करनाका, सांबाळ तूं म्हाका, वायट करूंक दिनाका, मुर्शेचे आयकूंक सोदनाका, मेळ्ळें उलोव करनाका, सांबाळ तूं म्हाका। जावंक पुरो येदोळ पर्यंत सरस्पराक तशेंच ताच्या सेवाकाक आमी आयकूंक, आयकल्लें उतार तें फाळूंक आमी सुकल्या, ह्या सरस्पराक दिवचो स्थान मान दिवंक, ह्या सरस्परान धाडलेल्या की दिवचो स्थान मान दिवंक आमी सुकल्या, पूण ह्या फुडां तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत तशें जावचें नाका। वय सरस्पराचें उतार हांव मानतलो, मानून घेतली म्हणून, तशेंच सरस्पराच्या सेवाक आमकां सरस्परच म्हजे लागीं उलयता म्हणून हांव सत मानून घेतली म्हणून कोण ते मानून घेवंक खुशी व्हरतात, उबे रावात, ती कृपा जोडूंक आमी प्रत्येक तरान मागया, कित्याक म्हळ्यार आज आमी आयकलें तें देवाचें उतार,
जेरेमिया मुखांतर देव उलयलो आपल्या परजे कडेन. वय जॉना मुखांतर देव उलयलो नेनेवेच्या लोकां लागीं. इस्रायल मुखांतर देव उलयलो इस्रायला लागीं. देखून देवान विंसून काडलेल्या सेवकां मुखांतर देव कोणा कडेन उलयता न्ही बाजारांत सांतेंच आसलेल्यां कडेन, पूण ताच्या पांया तळा ताच्या मंदिरांत येतल्या कडेन. देखून जेरेमिया की सरस्वरा देवान तेंच सांगलें मंदिरांत उबें राव आनी मंदिरांत येतल्यांक कितें हांव फरमायतां तें तूं तांकां सांग. फरमाय, कांपा नाका, भियेनाका. वय कांपशी जाल्यार सांगचे मुखार तुका कांपा अशें करतलो म्हणून. देखून ह्या फुडां तें उतार आमी कालतेपणी स्विकार करता म्हणून, मात न्ही त्या प्रमाणे आमी जियेता म्हणून वय भास दिवंक कशी व्हरतात. तर ह्या कडेन देवाचो आदरणी आशिर्वाद करपा आमी मागया. वय बापा येदोळ आमी सुकल्या, येदोळ आमी वय तुजें उतार स्विकार करूंक सुकल्या. बापा तुज्या सेवकान दिल्लें तें उतार तुजें तावन आयलां म्हूण तें मानून घेवंक आमी सुकल्या. पूण ह्या फुडां तशें न्ही, कितें आमी आयकता वय तें आमच्या बऱ्या खातीर, आमच्या बऱ्या फुडारा खातीर, आमच्या आत्म्याच्या बाचावे खातीर म्हणून ह्या फुडां तें स्विकार करूंक आमी कशी व्हरता बापा. देखून केन्ना तूं उलयताय कळतेपणी तें उतार स्विकार करून त्या उतरा प्रमाणे कितें तुजी तूं खुशी कळीत करताय ती तुजी खुशी मानून घेवंक, मात न्ही तुजें योजन वय आमच्या खातीर तुवें तयार केलां म्हणल्यार तें कालतेपणी स्विकार करूंक न्ही बापा. आमची खुशी तुजी खुशी जावं म्हणून संपूर्ण तरान तुज्या खुशेक कालतीमान घालूंक आमी तुजे मुखार उबे रावल्या बापा. तें कितें कशें ह्या संवसारा फाटीं वचनाशें, आमचीच खुशी आमी करिनाशें. ह्या फुडां कशें तुज्या पुतान कुर्साच्या मरणा पर्यंत वय रक्ताच्या वारवण्या पर्यंत तुज्या खुशेक कालतीमान घाली, तशेंच ह्या संवसारी जिवितांत ह्या फुडां हांवूय तुज्या कुशेक कालतीमान घालूंक कशी व्हरता. देखून बापा ह्या फुडां केदींगच संवसाराक फाटीं वचनाशें, सदांच तुज्या हातांत, तुज्या गोपांत, तुज्या त्या उजवाडांत, तुज्या त्या सतांत, तुज्या त्या कुरपेंत, तुज्या आत्म्याच्या एकवटांत आसूंक म्हाका कृपानी आदार आनी आशिर्वाद दी म्हणून बापा हांव मागतां त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. वायट करून दिनाका, बुरशी आयकूंक सोदनाका, मेळे उलोवंक करनाका, सांबाळ तूं म्हाका. वायट करून दिनाका, बुरशी आयकूंक सोदनाका, मेळे उलोवंक करनाका, सांबाळ तूं म्हाका. सगळे आमी बसया. जायते पटी हांगासर आमी बसलेल्या सरस्परा बापाक की ताजें धर्मशास्त्र आमी वाचतले, हांव नियाळटलें, हांव मनन करतलें, हांव ध्यान करतलें, हांव त्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे आमी जियेतले म्हणून जायते पटी आमी हांगा बसलेल्या, पूण ती आमी पाळूंक ना. पूण आज तुका आनी म्हाका आमकां परत उगडासा काडलां. हें धर्मशास्त्र तुज्या वंटार आसूं, दीस आनी रात म्हणल्या बरी ताजें ध्यान कर. तातूंत कितें बरयलां तें तूं पाळूंक खुशी व्हर म्हणून, त्या वरीन तूं हर एका कामां सुफळ जातलो, मात न्ही तुका जैत लाभतलें म्हणून. देखून ह्या फुडां तें देवाचें उतार वाचूंक कोण खुशी व्हरता. चड आनी चड येदो वाचलें आनी चड आनी चड तें वाचूंक कशें आमच्या भावान रोशनान हांगा येवन वय ताका मेळिल्लो तो संदर्भ अवकाश दीस आनी रात म्हणल्या बरें तें देवाचें उतार वाचूंक, ती शिकोवन आयकूंक, त्या आराधनान परत परत आयकून त्या आराधनान भागीदार जावंक, मात्र ती कंतारां परत परत आयकून ती कंतारां वय ताजेतल्याक म्हणून स्तुती करूंक ताणें वेळ वय पाशार केलो. त्याच प्रमाणे ह्या फुडां वय देवाच्या मना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर ह्या रितीन ताजें उतार वाचूंक, ध्यान करूंक, ताजी स्तुती करूंक, मागण्यांत वेळ करसूंक. कोण चड आनी चड वेळ देवाक दिवंक कशी व्हरतात, उबे रावात. त्या वरवीं तुमकां आनीक चड आनी चड देवाचो आदार करपा लाभतली. वय सरस्वतीच्या मंदिरांत कसो दावीद रे कशी व्हरता, ताज्या मंदिरांत रावूंक, ताजी सबाय पळोवंक, मात न्ही ताजें ध्यान करूंक, नियाळ करूंक. त्याच प्रमाणे ह्या फुडां कितें तुका जाय, म्हाका जाय, आमकां जाय, चड आनी चड वेळ मरये बरी जेच्या पांताळा बसूंक, ताका पळोवंक, ताका आयकूंक, ताका वळखूंक, आनी त्या वरवीं संपूर्ण तरांत एकवटांत रावूंक, जिवंक आमकां वय देव आदार आशिर्वाद करपा दिवन म्हणून ह्या घडी आमी मागया. वय बापा आमी खुशी व्हरता. वय तुका खऱ्यान इजा देवाक वळखल्ली आमी ह्या फुडां आनीक चड आनी चड तुज्या पांयातळा आसूंक, रावूंक, तुज्या हजारपणांत जिवंक, मात न्ही तुज्या उजवाडांत चलोवंक, तुजें तें सत मानून घेवंक, तुजी कृपा ती जोडूंक, बरें आदारूंक, पवित्रपणांत, भाग्यवंतपणांत आनीक चड आनी चड आमचें जिवीत सारूंक आमी खुशी व्हरता. देखून बापा आमचें तें कितें तें आसकत काय आसा, उणेपण आसा, वय कितें आमकां दोस्ता म्हणल्यार तुका कळीत आसा बापा. तकलेच्या माथ्यांतल्यान पांयाच्या तळा पर्यंत तें आसलें सकड वायट अशुद्धपण, कोटेपण तुज्या उतरां वरवीं तूं नितळ कर बापा. एक तरणाटो वय चलो ह्या चली वय आपूण कशें परिशुद्ध जिवीत
पवित्रपणी जिवंक शकता तुझ्या उतरा प्रमाणे तुझे उतार ताणे ऐकून ते सांभाळलेल्या पाळलेल्या वरवीं म्हणून तुझे उतार समका सांगता ह्या पुढे तुझ्या उतरा वरवीं संपूर्ण तरां सवरून बेंडून नितळ करण आनी की चड आनी चड पवित्रपणान जिवंक तूं आमकां करपा लाभय बापा वय तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताकच संपूर्ण तर आमच्या दोळ्या मुखार दवरूंक ताचें उतार हर एक घडी म्हणल्यार बरी तें सत म्हणून मानून घेवंक आनी त्या वरवीं सत मानून घेतलेल्या वरवीं ताजे कार्य शिस्त जावन ताचो पाटलाव करण संपूर्ण तरां सुटका सोडवून जोडूंक तुज्या उतरांचेर आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आनी की चड आनी चड उतरांत आसली ती जानवाय गिन्यान समजोनी आमी जोडूंक आमकां कितें गरज आसा बापा वय तुजो पोतो त्या देवाळांत आसतना तो प्रायंत वाडटना जानवायांनी वाडलो ती जानवाय ताका तुज्या उतरांत हांव लाभली कित्याक तुजें उतर जावन आसा तुजो पोत जेजू ताका चड आनी चड आमी तुज्या उतराद्वारे वळखत आसतना ती जानवाय तुजी म्हजी आमची जाता आमी तुवें सांगलां बापा देखून तिसो जानवाय आमचें तें वाडोवंक आनी चडोवंक आनी त्या वरवीं त्या जानवायांत आमी आसून सगळ्यांच्या त्या राजांत आमी संवसारांत आसतना जियोंक आनी संपूर्ण तरां सुटका जोडून जियोंक कितें आमकां गरज आसा तें सकड वय बापा आम्हा सर्वांक तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तूं दी म्हणून तुज्या लागीं आमी परत मागता आनी गायता वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळे उलोव करनाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळे उलोव करनाका सांबाळ तूं म्हाका सगळे आमी बसया जायते बटी जावंक पुरो सेवाकाक आमी आमचो म्हणून लेखून ताका आमी लागशिल्ल्यान वळखता म्हूण लेखून वय ताजे उतार वय देवाचें उतार म्हणून लेखीन आसतना तापुरो आमी तशेंच आमच्या वळखींत सेवेंत आसलेल्या उतार दितेल्या आमच्या वळखींत आसलेल्यांक वय तिदभोवनी दिवंक ह्या बेश्टवणी दिवंक ह्या देवाचें उतार सत आसलें तें सत म्हणून धैर्यान सांगूंक आमी सुकल्या तर केन्ना आमी कॉम्प्रोमायज केल्या तर ह्या फुडें आमी कॉम्प्रोमायज जावची ना कशें तें सत हर एकल्याक तें एकाच रितीन वय हांव परगट करतलो हांव मानून घेतलो कोणाक सांगूंक आसा तांकां सांगतलो कोणाक दिवंक आसा तांकां दितलो म्हणून कोण तें सत कॉम्प्रोमायज करिनासतना सताक साक्ष दिवंक कशी व्हरतात तर उबे रावात सताक साक्ष दिवंक वय पिलाता मुखार जेजू उबो रावलो भिवंक ना सताक साक्ष दिवंक हांव संवसाराक आयलो ह्या खातीर हांव जल्मालो म्हणालो तो भियेनासतना ताणें सताक साक्ष दिली देखून आज आमी आयकलें जेरेमियाक राया मुखार ह्या जगा मुखार तशेंच अधिकाऱ्यां मुखार तशेंच लोकां मुखार सगळे परजे मुखार मागीर उबे राव आनी कितें हांव फरमायता तें तांकां फरमाय म्हणून देवान ताका सांगिल्ल्या वेळार तो भियोंक ना किच्छीत भियोंक ना आनी कोणाची पाट घेवन तो उलोवंक ना ताणें घेतली पाट देवाची सरस्पराची देखून ह्या फुडां त्याच प्रमाणे कोणी ती जावं दी तुमचीच भुरगीं जावं दी भाव भयणी जावं दी या सैरीन दैरीन जावं दी हें सत कॉम्प्रोमायज करिनासतना ह्या सताक साक्ष दिवंक तूं कशी व्हरताय तर ह्या घडये बापा लागीं आमी करपा मागया वय बापा कित्याक तुका वळखल्या नंतर तुका दिवचो स्थान मान महिमा आमी केदें गसवणी करिनासतना तुजी वडवीक उलोवंक फाटीं सरानासतना आनी केन्ना आमकां अवकाश मेळटा तेन्ना ह्या सताक धैर्यान परगट करूंक फाटीं सरानासतना वय तुजो पोत जेजू खरो सोमी सोडवनदार म्हणून स्विकार केला मात्र न्ही हेरांकी तसो एकलोच सोमी सोडवनदार सांगो की तुजी करपा मागता बापा तें धैर्य तूं आमकां दी बळ तूं आमकां दी तुका मानवून चलोवंक कित्याक तुजें उतार आमकां सांगता सोम्या कितें मानवता तें करा म्हणून खंय जरी आमी सुकल्या वता तुका मानवूंक तूं आमकां बक्षी पूण ह्या फुडां वय बापा हें सत जाणा जावन कशें तुजो पोत संवसारांत आसतना ताणें तुका महिमा दिली आमी तुका वळखल्या तुज्या भुरग्यांनी संपूर्ण तरान तुका महिमा दिवंक तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक धैर्यान परगट करूंक आनी तुजें उतार कितें आमी मानून घेतलां तें सत म्हणून वय कोणाय मुखारी त्या सताक साक्ष जावंक कितें गरज आसा ती करपा तूं आमकां दी बापा आनी ह्या फुडां वय तुज्या राजाची ती बरी खबर केवळ उतरांद्वारे न्हय आसतना आमच्या जिविताद्वारे आमच्या बऱ्या करण्याद्वारे आमच्या पवित्रपणाद्वारे आमच्या बऱ्यापणाद्वारे उजवाडाक साक्ष जावन उजवाडाची खामां करून
खरेंच तुझ्या सगळ्यांच्या राजांत आमी आसा म्हणून दाखोवंक वय बऱ्यो करण्यो आदारची कृपा तूं आमकां दी बापा. वय त्या वरवीं आमी आमची जिणी बदलिल्ल्या वरवीं तुवें तुजें मन बदलून कितें तुवें बसयलां तें जिवीत जडूंक ह्या घडी आमचें तें कितें अडकळ आसा जाल्यार, कितें पाताक आसा जाल्यार, कितें तुका मानवनांतलें आसा जाल्यार तें बापा आमचें पयस कर आनी तुजी हर एक पासावणी आमच्या थंय ती जारी जावचे खातीर आनी त्या वरवीं ह्या फुडां वय तुजी खरी भुरगीं म्हणून सर्गीच्या राजाचे वारसदार म्हणून संवसारांत आसतनाच आमी मानून घेतलां तें सत हेरांक धैर्यान कळीत करूंक कितें कृपा आदार आशिर्वाद आमकां जाय ती आमकां सर्वांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुजे पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. वाईट करूंक दिनाका, बुरशी आयकूंक सोदनाका, मेळे उलोवंक करनाका, सांबाळ तूं म्हाका. वाईट करूंक दिनाका, बुरशी आयकूंक सोदनाका, मेळे उलोवंक करनाका, सांबाळ तूं म्हाका. सगळे आमी बसया. प्रत्येक तरान आज आमी मागया दैत्यांक देवाचें उतार प्राप्त जाल्लें 6 वर्सां जावन तें प्राप्त जालां. पूण देवाचें उतार नाकारून म्हणल्या बरी संवसाराक फाटीं गेल्यात. दैत्य जाणां आमकां कळीत आसलीं कळीत नातलीं वय हारी हारिनी लोक येवन आसलो पूण आज कोण ती संवसाराक फाटीं गेल्यात. परत तांकां त्या उतरांची थान भोगूंक भूक लागूंक त्या वरवीं हांगासर तांणी फाटीं येवंक तांचे खातीर मागोवंक कोण खुशी व्हरतात उबे रावात. वय देवाचें उतार प्राप्त जाल्ल्या उपरांत खऱ्या निजा देवाक वळखल्या उपरांत वय जेजू तें जिवीत आसा म्हूण समजल्या उपरांत कोण आज परत संवसारा फाटीं गेल्या. आमच्या कुटुंबांतलीं जावं पुरो, आमची वळखीचीं जावं पुरो, ह्या आमच्या सांगातात हांगा येवन आसलीं जावंक पुरो, तुमकां जायत्यांक कळीत आसा कोणा कोणाचें कितें कितें आयकून तांणी जिवीत होगडायलां. संवसाराचे गुलाम जाल्यात. परत ह्या सेवका फाटल्यान गेल्यात, ह्या संस्था फाटल्यान गेल्यात, ह्या सभेन ती भरती जाल्यात न्ही जेजूच्या एकवटांत. तसलें कोणी आसा तुमच्या उडासाक येता जर प्रत्येक तरान तांचे खातीर तांचें नांव तुमच्या मतींत कसवून तुमी मागा. वय बापा तांणी तुका वळखून तुज्या पुत्र जेजू थंय एकवटांत आसूंक फाटीं येजय. तुजें उतार आयकूंक तांची थान तूं वाडय आनी सडय, तांची भूक तूं वाडय आनी सडय. वय बापा कितें तांणी होगडायलां तें तूं तांकां कळीत कर. तुजे तावन पयस सरिल्ल्या वरवीं परत खाळोकांत आसून कितलीं खाळोकाची खामां तांणी केल्यात म्हणलें तांकां तूं कळीत कर बापा. वय संवसाराच्या इश्टां सांगत आसून कितलें ताणें होगडायलां म्हणलें तूं तांकां कळीत कर बापा. तुज्या पांयां तळा मेळिल्ली ती शांती समाधान तांणी होगडायल्या. वय तुज्या पांयां तळा येवन तांणी जोडिल्लें तें पवित्रपण भाग्यवंतपण तांणी होगडायलां. तांकां कळीत जाल्लें तें सत तांणी सांडून ह्या संवसाराच्या रिती रिवाजांत ह्या पेस्तां मारच्यांत तशें इश्टां सांगता भोंवच्यांत आनी जावं पुरो संवसारी वडिलांचें आयकोवच्यांत पुर्वजांत देवन आयिल्लें व्यर्थ जिवीत जियोवच्यांत तांणी परत वय तांचें जिवीत वगडायलां. तर बापा ह्या घडी तुका साथ आसा. तुवें खुशी वेल्यार मात तुजे सचिवांची वाट उक्ती तांकां उक्ती जाता बापा. तुवें खुशी वेल्यार खरीत कोणूच तुजे सचिवांक सकाळ तुजे उतार सांगता. देखून वय बापा आमी खुशी व्हरता पूण ह्या सर्वांनी फाटीं येसय तुज्या पांयां तळा तुका वळखा जाय आनी तुवें कितें बसयलां तुज्या पुत्र जेजू तें जिवीत भरोन भरोन ओमतोच्या मापान तांणी जोडी जाय म्हणून आमी खुशी व्हरता बापा. देखून तुका वळखून तुजें उतार आयकून सत जाणा जावन कोण तुजे तावन फाटीं सरल्यांत पयस गेल्यांत संवसाराचीं जाल्यांत तांकां परत तुजे सचिवांची वाट तूं उक्ती कर म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. वाईट करूंक दिनाका, बुरशी आयकूंक सोदनाका, मेळे उलोवंक करनाका, सांबाळ तूं म्हाका. वाईट करूंक दिनाका, बुरशी आयकूंक सोदनाका, मेळे उलोवंक करनाका, सांबाळ तूं म्हाका. सगळे आमी बसया. कोण हांगा आसलें तुमच्या कुटुंबा पासत मागोवंक खुशी वतात. कुटाम तुमच्या कुटुंबांत एकवट जाय जे तो मोग वाडा जे सडा जे भावार्थाक तांणी साक्ष जाय जे देवाचें उतार आयकूंक तांकां वय देवान वाटुक्ती करी जाय जेजूक तांणी वळखा जाय. मात्र न्ही आमकां कितें समजालां कळीत जालां उगडापेन जालां तें तांकां कळीत जाय. तुमच्या कुटुंबा खातीर तुमचें संवसारीक कुटुंब आसा तें देवाचें कुटुंब जावचे खातीर
वय गिंस दैवी कुटुंबांत तांणी संपूर्ण तरान कशी तुमी भरती जाल्यार तशें तांणी त्या दैवी कुटुंबांत भरती जावचे खातीर देवाच्या राजांत तांणी येवच्या खातीर तुमच्या कुटुंबा खातीर कोण मागोवंक खुशी व्हरतात उबे रावा. कुटुंबांत कोण सगळीं आसात तुमी जाणात. वय आपलो आवय बापाय भाव भयणी ह्या आवय बापायन तांची भुरगीं कोणा पासत तुमी मागोवंक खुशी व्हरतात. कोण आज संवसारांची जाल्यात. वय कोण देव भिरान नासतना जिवन आसात. कोणा ते आळसाय वाडल्या आनी सडल्या. कोण मागणें करूंक वय खुशी वरिना. कोण रेत्री घेवंक खुशी वरिना. ह्या कोणाक देवाचें उतर आयकून सत जाणां जावंक खुशी ना. तांचे खातीर प्रत्येक तरान मागा. कित्याक जोशुआच्या कुटुंबा बरी हांव आनी म्हजें घराणें सरस्वतीची स्तुती करतलें. हांव सेवा करतलें. हांव तुमी कोणाची स्तुती करतात सेवा करतात म्हळ्यार तुमकांच तुमी विचारा म्हणालो. देखून आज तुमी खुशी वरी जाय. हांव आनी म्हजें कुटुंब वय बापा तुका समर्पीत जाल्लें कुटुंब जायचें म्हणून. तुजी स्तुती करची सेवा करचें कुटुंब जायचें म्हणून. तुका नांवाडचें वाखाणचें कुटुंब जायचें म्हणून. मारणे तुका वळख घाल्लें वय कुटुंब जावन संवसारांत आसतनाच बापा पुता पवित्र आत्म्याचें एकवटान जिवचें कुटुंब जायचें म्हणून हांव खुशी व्हरता म्हणून वय बापा लागीं प्रत्येक तरान मागा. बापा ह्या सर तुज्या भुरग्यांची मागणी तूं कालती मागणी स्विकार कर बापा. वय कशें सरकार वय तुज्या समोर तुज्या पुता समोर सगळें सर्गींचे राज वय तो धगलो धाडभारस एकठांय जाला एकवटीत जाला. वय उजवाडांत एकवटीत जाला. मोगांत एकवटीत जाला. शांतींत एकवटीत जाला. तुज्या महिमेंत एकवटीत जाला. तुज्या परसळांत एकवटीत जाला. तुज्या पवित्रपणांत भगवंतपणांत एकवटीत जाला. त्याच प्रमाणे ह्या संवसारांत आसतनाच बापा बापा पुता पवित्र आत्म्या आसवें आमच्या हर एकल्याची कुटुंबां तूं एकवटीत दवर. वय आमचें तें कितें उणेंपण आसा तें संपूर्ण तरान तुज्या उतरांनी तूं धुवन काड बापा. सोवरून भेंडून नितळ कर. वय कितें तुका मानवानांतलें आसा आमच्या कुटुंबाच्या सान्या मदें वय कितें तें जावं दी तुका कळीत आसा बापा. तुज्या उतरां मुखांतरच तें तांची वय तांचे आत्मे तूं नितळ कर बापा. आज संवसारी रितीन ती जीवन आसात. कुडीची नितळ तांकां आसा. जिवाची वय तांकां जीव सांबाळूंक तांकां कळीत आसा. पूण आत्म्याची बादशावी जोडचे खातीर तांणी कितें करूंक आसा बापा तें तुज्या उतराद्वारे तूं तांकां कळीत कर. तुकाच पयलो स्थान मान दिवन सगळ्या काळजा मना शक्तीन आत्म्यान तुजो मोग कर. म्हातारणी तुजे उपादीस पाळून तुजे पती जेजू क्रिस्ताक सोमी सोडवून दाम स्विकार करून ताजो वांटो चलोवंक ताज्या उजवाडांत जियोंक ताजो फाटलाव करूंक ताजी खुशी पाळूंक कितें वय आमच्या कुटुंबांत आसल्या कोणा तें कितें उणेंपण आसा संपूर्ण तें खाड आनी तुज्या उतरांद्वारेच तांकां सत कळीत कर. बेगीन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत ती आयिल्ल्या वरवीं तुज्या एकवटांत ती येवंक शकतात म्हणलें तें सत तूं तांकां कळीत कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. मेले उलोव करनाका सांबाळ तूं म्हाका. वायट करूंक दिनाका मुर्शे आयकूंक सोदनाका. मेले उलोव करनाका सांबाळ तूं म्हाका. सगळे आमी बशें कोण मागोवंक खुशी व्हरतात. सेवाकां पासत सेवेंत आसलेल्या पासत केवळ हांगा मात्र सगळ्या संवसारार वय देवान विंचून काडलेले ते सेवाक वय देवाची खुशी करच्या खातीर भेन आसतना खावजें नासतना वय स्वताक तांणी साक्ष दिवचे खातीर धैर्यान जेरेमिया बरे वय देवाची कितें खुशी आसा ती लोकांक कळीत करच्या खातीर तशेंच हांगा आसल्या सेवाकांनी तशेंच सेवेंत आसल्या हर एकल्यांनी वय देवभिरांतीन जियोवच्या खातीर सुटसुड्यान उर्बेन उमेदीन सेवा करचे खातीर मादने तांच्या समर्पणांत तांणी देवाक मानवच्या रितीन सेवा करचे खातीर मागूंक कोणी खुशी व्हरता तर उबे रावा. कित्याक जायती सेवा हांगा जावनूच आसा पूण ती देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर जावन आसा गे म्हणलें आमकां विचारूंक जाय. वय आमी उर्बेन उमेदीन ती करता गे म्हणलें आनी की चड आनी चड आमच्या सेवे वरवीं हर एकल्यांनी ही आमची सेवा पळोवन उर्बा पळोवन उमेद पळोवन वय तांकां उत्तेजन मेळा जे तांणी सेवेंत भरती जायचे म्हणलें त्या मतींत आसा गे म्हणलें आमकां विचारूंक जाय. त्या प्रमाणे ताची सेवा जायची. कशें स्वर्गाराजार सेवा जाता निरंतरी सेवा जाता स्तुती जाता वय देवदूत आंज बडवे मालगडे मेळोन सक्कड सेराफीम चेरुबीम सक्कड मेळोन निरंतरी आळसाय नासतना देवाच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर वय ताच्या उजवाडांत आसून ताच्या महिमेंत आसून कशी सेवा करना आसात त्याच प्रमाणे आमी हांगा सर आसल्या सेवेंत आसल्या हर एकल्यांनी आमचे तें आसले ती उर्बा उमेद वाडोवचे खातीर चडोवचे खातीर देवाची कृपात आमी मागया. वय बापा ह्या संवसारांत तुजें राज येजय संवसारांत आसतनाच तुजी स्तुती जायची तुजी वडविका हर एकल्यांनी उलयजे तुका वळखा जाय तुका जाणा जायचे मातनी तुज्या सगळ्यांच्या राजाची ती बरी खबर सगळ्यांक ती फावो जायचे मातनी आयकले
हरिकल्यान ती स्वीकार करी जाय देखून सेवा खातीर तुवें विंचलाय बापा वय पिकावळ यथेश्ट आसात पूण वावराडी थोडेच म्हूण सांगलाय पण जायत्या वावराड्यांक तुवें विंचून काडलाय त्या वावराड्यांक ते आनी तांची उर्बा तूं वाडय आनी सडय तांची ती वय तांकां दिल्ली ती कुरपा तूं वाडय आनी सडय तांकां दिल्ली ती जानवाय तूं वाडय आनी सडय तांकां दिल्लें तें बोळ भलायकी तूं वाडय आनी सडय महात्मे तांकां दिल्ली त्यो जबाबदारी तुका मानवाच्या रितीन फाळूंक वय कितें तांकां गरज आसा ती कुरपा आदार आशिर्वाद भोळ भलायकी शांती समाधान मात्र नासतना तुजें धैर्य ती जानवाय तूं तांकां लाभय बापा त्या वरवीं जेरेमियाक म्हळें न्ही गी कोणाकच भिये नाका तुका राखोंक हांव तुजे सवय आसा म्हणलें तें उतार तुवें विसरून काडलें हर एका सेवाका तांच्या खाणान तूं घाल बापा तुका एकल्याकच भियोन मेळ्ळ्या बरी तूंच तांचो रक्षक तूंच तांचो शिक्षक तूंच तांचो मार्गदर्शक म्हणून तांणी स्वीकार करून तुज्या खातीर तुज्या राजा खातीर वावर करून कितें तांकां गरज आसा तें धैर्य आनी बळ कृपा आनी आदार आनी आशिर्वाद जानवाय गिन्या आनी समजोनी तांकां दी म्हणून बापा आनी त्या वरवीं तुजें राज संवसारांत वेगळीच प्रसार जावं दी आनी सगळ्यांक तुज्या राजाची बरी खबर आयकोवचें तें भाग लाभोवन सगळ्यांनी तुका वळखोन एक गोळी एक हिंड जावन वेगळीच संवसारांतच तुजें राज स्थापन जावं दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळे उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळे उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका. सगळे आमी बसया आतां आमी मागोवंक वेता कोण पिडेस्त आसात तुमच्या कुटुंबांत कोण पिडेस्त आसात आस्पत्रेंत कोण पिडेस्त आसात आमच्या दैवी कुटुंबाचे सांदे खंयसर आसात म्हणलें तुमकां कळीत आसा तर वय तांचे खातीर तुमी उबे रावयेत मागया आमी बाबा प्रेमा खातीर मागया आमी बाबा वय कोणा खातीर म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा बाबा सिडनी खातीर जावं दी आमच्या लेनीबाय खातीर जावन कोण प्रायमतां आसात जायतो काळ तांकां हांगा येवंक जावना जावं दी सबार आई डाबाय जावं दी हे आमची आनी कोण आसात तांकां तांच्या भलायके वरवीं जावंक पुरो तांच्या उतार प्राया वरवीं जावंक पुरो बसा सोडूंक देवंक तांकां जायना पण हांगा येवची खुशी आसा जाल्यार खंय आसल्यार घरांत आसल्यार अंतुळणार आसल्यार खंय आसल्यार तांकां देव तांकां राखून दी सांबाळून प्रत्येक तरा मागया तुमच्या कुटुंबांत कोणी पिडेस्त आसा जाल्यार वैकुडीची पिडा जावं दी मानसीक पिडा जावं दी या आत्मीक पिडा जावं दी कोणाक आसा जाल्यार तांच्या खातीर मागूंक तुमी खुशी वरी येत वय आनी कोणें तुमकां सांगलां तर वय खंयच्या पिडेन कोण वळवळटा म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा तर तांचे खातीर प्रत्येक तरान आमी मागया वैजांच्या वैजा रायांच्या राया धन्याच्या धन्या खऱ्या देवा निजा देवा एका देवा बऱ्या देवा वय सोमिया तूं आयलो वैजांचो वैज जावन तुका आसात म्हणलें कितें सांग जायते पिडेस्तांक तुजे सशी हाडल्या वेळार एकाच उतरान तुवें तांकां गूण केलें म्हूण तुजें उतार सांगता देखून तुजें उतार आयकोवचें तें भाग तूं ह्या सर पिडेस्तांक तूं फावो कर बापा तें उतार आयकल्या उपरांत तुज्या उतरा प्रमाणे म्हणजे तें जावं म्हणलें तें उतार तांच्या तोंडांत येवचें बरी कर बापा मात्र त्या शताधिपतीन म्हणल्यार बरी वय तुवें म्हज्या घरा येवचें येवंक हांव फावो न्ही पूण एकच उतार तुवें उसारल्यार पुरो म्हजो साकोर म्हजो सेवाक बरो जातलो म्हणलें तें वय उतार भावार्थान ताणें उसारलें त्याच प्रमाणे तो भावार्थ उसारूंक तूं तांकां फावो कर बापा ह्या तांच्या कश्टा वेळा आकांता वेळा पिडे शिडे वेळा अंतुळणार आसतना ह्या आस्पत्रेंत आसतना खंयच्या कश्टा मदें तें वळवळ आसतना तुका उलो मारूंक कित्याक तुवें सांगलां तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका आयकतलो वायट विज्ञान तो ताका निवाडटलो लांबाक दिवं नाका सन्मान करतलो म्हण तुवें सांगलाय बापा मात्र न्ही हेजिकियाची तुवें हांव 15 वर्सां चड येयलें कित्याक ताणें तुका उलो मारलो तशेंच ह्या सर पिडेस्तांनी तुका उलो मारिशें कर भावार्थान तुका उलो मारिशें कर त्या वरवीं तूं तांची दया कर काकलू दाखय तांकां आनी संपूर्ण पिड्यांतल्यान तूं तांकां गूण कर आनी तांची पिडा गूण जाल्या नंतर हांगा येवन तुका साक्ष दिवंक मात उरलें तांचें सगळें जिवीत तुज्या खातीर तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर समर्पीत करूंक संपूर्ण तरान ह्या उपरांत वय ती बरी जाल्ल्या उपरांत संपूर्ण तरान केवल तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर तांकां जिवंक तूं फावो कर बापा देखून कोण सोड आसल्या आमी आमच्या भाव भयणीन काडला कोण पिडेस्त आसात खंयसर आसात म्हणलें हे हांगासर आसात जाल्यार वय बापा यस घडये तूं तांकां आपड तकलेच्या माथ्यातून पांयाच्या तळापण आपड कुडीच्या हर एक विश्वाची उणेपण हस्कत काय पिडा शिडा भायल्या विश्वांची तशें भितरल्या विश्वांची खंयची हस्कत काय पिडा आसा जाल्यार बापा ह्याच घडये तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र अमूल्य रक्तान धुवन काडन तकलेच्या माथ्यातून पांयाच्या तळापर्यंत सर ताची सर पिडा उमटून काड म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळे उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका वायट करूंक दिनाका बुरशें आयकूंक सोडनाका मेळ्ळे उलोवंक करनाका सांबाळ तूं म्हाका. सगळे आमी बसया आतां निमाणे तुमच्या खासगी इराद्या खातीर तुमी उबे रावयेत
मात्रणी प्रत्येक तरण आमी मागया येवच्या म्हयन्यान जावची ती वाडवळीचे रितीर त्या वाडवळीच्या रितीर सैत जाणांक भाग घेवंक देव वाट उक्ती करून म्हणून मागोवंक कोण कुशी व्हरतात उबे रावात. तशेंच आमच्या देवी कुटुंबांत कोण कश्टांत आसात तांचे कश्ट परिहार जावचे खातीर, कोण रिणांत आसा तांचे रीण फारीक जावचे खातीर, वय कोण ह्या जाग्यार येवन मागोवन आसा तांच्या गरजां खातीर त्या सवां खातीर त्यो सर गरजो बेगीन तिरसोवच्या खातीर, मात न्ही कोणाक तांचेच म्हणलें घर ना तें बेगीन तांचें घर जावच्या खातीर, कोणाक दिसपरतो ग्रास जोडूंक सारकें काम ना तांकां बेगीन बरें काम मेळचे खातीर, कोणाक भुरग्यांचें देन ना जेजूच्या नांवान बापा तावन ते भुरग्यांचें देन तांकां लाभच्या खातीर, कोण मतीन कधी बेजारांत आसा तांकां मतीक समाधान लाभच्या खातीर, मात न्ही खंयच्या कुटुंबांनी एकवट ना मोग ना मायपास ना बेगीनच तें कुटुंब एकवटच्या खातीर, खंय खाळोक आसा तो खाळोक वचून नासन वचून उजवाड थंयसर येवच्या खातीर, तशेंच ह्या दैवी कुटुंबांत कोण हांगासर विनवणेक येवन विनवणी करनासात विविध गरजां खातीर मागोवन आसात त्या सर गरजांत तांच्या मागण्याचो फळ जावन तांच्या भावार्थाचो फळ जावन वय कितें तांणी मागलां तें तांकां आनी कोणा खातीर तांणी मागलां तांकां मेळच्या खातीर प्रत्येक तरां आमच्या दैवी कुटुंबांत आनीक चड आनी चड सेवेंत जायत्यांक देवान विंचच्या खातीर, मात्रणी आसतना कोण सेवेंत आसात तांकां हर एकल्याक आनीक चड आनी चड उर्बा उमेद दिवन मात्रणी आनीक चड आनी चड गिन्यान समजून जाणवाय दिवन आनी ती सेवा हस्त्या तोंडान वर्त्या मोगान करूंक तांकां करपा लाभच्या खातीर आनी कितें आमी खुशी व्हरता हांगासर मागोवंक हो जागो ह्या जाग्यार उबारलेल्या सर वय ह्या आमच्या बिडारांत देवाचें हजारपण मात्रणे देवा खातीर ताज्या माना खातीर महिमे खातीर ताजी स्तुती करन ताजी सेवा करन जिवच्या खातीर हर एकल्यान थंय देवबिरांत वाडच्या खातीर आनी सडच्या खातीर आमचे ते असले भक्त भावट बरसपाती विश्वास आनी की सडोवंक देवान आमकां हर एकल्याक वाट दाखोवच्या खातीर आनी कितें देव खुशी व्हरता ताजी योजना वय ती आमकां बेगीन कळीत करच्या खातीर ह्या घडी आमी प्रत्येक तरान मागया वय बापा आमी हें हांव तुजी खुशी कितें तूं आमकां कळीत कर तुजी योजना कितें आमकां कळीत कर बापा तूं कितें खुशी व्हरता कितें उणेंपण आमचें तें आसा तें तूं आमकां कळीत कर बापा कितें आमी तुजें वय पयस करीत आनी कितें तुका मानवाच्या रितीन आमी जोडी जमलें तूं आमकां कळीत कर बापा ह्या सर तुज्या भुरग्यांचें तुजो आशीर्वाद मागता आसतना वय मर्जेचें न्ही गरजेचें कितें तांकां जाय तें तूं तांकां फावो कर वय तांच्या कुटुंबांनी शांती समाधान संतोश मोग मायपास तूं तांकां फावो कर बापा तांणी करच्या कामान तूं तांकां सफळ कर कितें तांकां गरज आसा त्या गरजान तूं तांकां पाव मात्र न्ही वय ह्या घडयेक ती कोणा खातीर कितें मागोवन आसा तुका कळीत आसा ती कसकी गरज कितें तुका कळीत आसा बापा वय तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ह्या घडये वय तूं कितें खुशी व्हरताय तुज्या मना खातीर महिमे खातीर आमी सर्वांनी कितें सांडून कितें जोडून तुजे सशी हें जें तुज्या मना खातीर महिमे खातीर तें तूं आमकां कळीत कर म्हणून आनी आमच्या सर्वांचे तुजो आदार आशिर्वाद करपाक घाल म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सगळे आमी देबी घाल्या येदोळ मागिल्ल्या आनी आमी माऊनपणी मागिल्ल्या कोणा खातीर मागिल्लें त्या सर गरजांचेर देवाचो आशिर्वाद मागून आमी गव्यांक घेत बापा तुजें बेसांव दी. बापा तुझे बेसावले जेजू म्हाका करपा दे आत्म्या संगी जीव म्हाका आधार तुजो दी. बापा तुझे बेसावले जेजू म्हाका करपा दे आत्म्या संगी जीव म्हाका आधार तुजो दी. सर्वेस पाव तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पात वेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर कोणाचो उडास कान आमी मागलें तांचेर आमी करूंक वेच्या सर वावराचेर हांगासर येवन जेजू वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर्वांचेर तशेंच हांगा सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या हर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालो. बसून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे वडगां सोडवले इस्रायेला आमकां देता पाके वचना. सोडवले इस्रायेला आमकां देता पाके वचना. स्तुती करूया सर्वेश्वरा वाखाणूया धन्या देवा. स्तुती करूया सर्वेश्वरा वाखाणूया धन्या देवा. देवा ब्रह्माचो देवी जगाचो देव याकोबाचो
भ्रमसो सगळ्या संसाराचो देव भ्रमसो देवी संगसो देव जागोबसो सगळ्या संसाराचो तो देव तुझो आणि तुझो